आमकां कदंबाक स्मार्ट सिटी अंडर 48 बसी आमकां मेळ्ळ्यो अंडर स्मार्ट सिटी. ह्या 48 बसी आमच्यो जुलय पासून आमी सिटी भितर सुरू केल्यो आनी आमच्यो त्यो आल्तीन, तालिगांव, मागीर सिटी भितर, मागीर तशेंच कुजिरा, डॉन बॉस्को, बांबोली, युनिवर्सिटी ह्या जाग्यांचेर त्यो बसी आमच्यो स्मार्ट सिटी अंडर चलता. जुलय म्हयन्यान आमकां जवळ जवळ 67,000 किलोमिटर बस चल्ली आमच्यो आनी तेन्ना आमच्यो फक्त 17 बसी आमी सुरू केल्यो आनी तेन्ना जवळ जवळ आमकां 7,52,000 आमकां इन्कम जालें, 7,52,000. जशें ऑगस्ट म्हयन्याक आमी 156,000 किलोमिटर चल्ली आमच्यो आनी आमकां 14,66,000 आमकां इन्कम येयलें. त्यो आमच्यो 40 बशी आमी आमच्यो ऑपरेट केल्यो आमी. तशेंच सप्टेंबर म्हयन्याक आमी 40 बशी ऑपरेट केल्यो आनी त्यो जवळ जवळ 1,80,000 स्क्वेअर किलोमिटर चल्ल्यो त्यो आनी सप्टेंबराक आमकां 19,99,000 आमकां बशी आमच्यो 40 चलत तेजें आमकां इन्कम येयलें. टोटल आमकां इन्कम ह्या 3 म्हयन्यांक 42,18,443 आमकां इन्कम जालें. आतां आमच्यो ज्यो 8 बशी आहा त्यो आमी स्पेर दवरतात, म्हणजे चार्जींग बी करपाक. 40 बशी आमच्यो ऑपरेशनल आसा आनी हेज्या फुडें सुद्दां अशेंच आमी लोकांक बरी सेवा दिवपा खातीर आमच्यो आनी जायत्यो इलेक्ट्रीक बसी येवपाच्यो आहा आनी हळू हळू आमचे हे लोकांचे जे डिमांड्स आहा ते हळू हळू सुदारपाचो आमी प्रयत्न करतले. ऑनरेबल CM तसोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो आमकां बरो हेल्प मेळटा आनी सरकारान आनिकूय आमकां बसी मेळपा खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून अंडर IT डिपार्टमेंटा कडसून अश्यो आमच्यो त्यो आनिकूय बसी मेळपाच्यो आसा आमकां.